मागीर नेक्स्ट स्टेप तुमकां ऑलरेडी ईमेल्स मेळटले आमचे आनी 149 पे करपाकूय हें आसतलें तुमकां ऑप्शन, कित्याक तें 30 डेज रिफंड गॅरंटी आहा तुमकां. आख्खें ह्या बिजनसाचें कितें, कशी चलता कंपनी, कशें इनकम सोर्स, कितें कितें तें सगळें तुमकां गोमतलें. हेजेर तुमकां आमी आमच्या फेसबूक ग्रुपार एड करताय, जे आमचो इनकम पोटेन्शियल आमी थिंगा घालता आनी लोक कसो जोडटा, कितलो लोक आहा, केदी व्हडली कम्युनिटी, कितें कितें वस्तू आहा, तें कितले तुमचे हें पयशे घालचे पडटा हितून हें स्टार्ट करपाक. कित्याक हांव सांगता हें, कित्याक हें डिजिटल बिजनस म्हणल्यार खंयचेंय नॉर्मल बिजनस आसता पळय तेच भाशेन, पूण हेका तुका म्हणूंक जाता तुका इन्वेस्टमेंट आहाय म्हणटा आनी नाय म्हणूंक जाता. नाय म्हणूंक जाता कित्याक जेन्ना तुमकां गमोन येतलें वस्तू कितें कितें आहा पळय ते हेजेर तुमकां क्लियर गमोन येतलें, आनी गम ना जाल्यार म्हाज्यान तुमकां एक्सप्लेन करूंक जाता की हेका आमी ना कित्याक म्हणटा, इन्वेस्टमेंट नाय म्हणटा आनी थोड्यांक तें दिसता वय घालचें पडटा म्हूण.